सुरुआती कमी गीत के हुआ A36 पेज 20 A36 पेज 20 Papace, putace, ani povitat mea ce navi. Amen. Am cea somia, ce sucresta, ce curpa, devați omul, ani povitat mea ce e cu, tum ce sove asu. Tum ce sove asu. Preticea, bă, păi ne rău, aici disați o vișoi, कायदे कायदे वोइर कायद्याचे खरे मन सुमसुन घेऊन जेजूचे खवाय सावया आमकां ह्या संवसारान काय जिन्सां बसाचे कायदे आसात हे कायदे आमचे फ्रिडम मोडून उडोवपाक न्हय पूण आमकां सुपूर्ण एक पावोवच्याक हे आमी बरे भाशेन उजवाडाच्या मनान उळखून घेवया आनी ही यात्रा आमची तांगताना बरे भाशेन कायदे पाळून शासनाच्या सर्गीच्या बापाचे वंटयेन बसुया आमी सगळीं बसको त्या वेळार पातकी साहेबा आमकां बोगोस हांव पातकी सोर पदवेता देवाक आनी तुमकां भावा भयण उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट धरून आनी बरे सोडून हांवें जायती पातकां केल्या हो म्हजो अपराद हो म्हजो अपराद हो म्हजो बोबड अपराध ह्या पासत पाकिवन सदां सांकवार मरयेक सगळ्या देव दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणाडू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवाराखी विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवीधा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां शासनाच्या जिविताक पावूं सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजो मोख कोत्तल्यांक दिसो नासलोलीं वर्तीं देणीं तुवें तयार केल्याय सोर वस्तूनी आनी सोर वस्तूं परस वधीक आमी तुजो मोख कोच्याक आमची काळसां तुज्या मोगान पेटोय आनी हे परी आमचे आशे वर्तीं तुवें बासायलोलीं देणीं आमकां फावो जावं हे आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवितात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनांक आमेन भागिवंत पावलून कोरिंथकारांक बरयलेले पयले चिठीवेले वाचप बाबा भयणीनो तुमच्या फायद्याक हांवें सांगलां तातूंत आपोलोचें आनी म्हजें एक उदाहरण करून दिलां बरयलोलें आसा तितलेंच सांबाळात हे म्हणणेचो उगडास धरात कोणेच गर्वान बरोवन एकल्याचो पाटलाव करून दुसऱ्याची बेपरवा करची न्हय तर येरावून तूं व्हड म्हूण तुका कोण धरता तुजे कडेन दुसऱ्या कडचें घेवंक नाशिल्लें कितें आसा आनी तुवें तें घेतलांय जाल्यार घेवंक नासलोले भाशेन तुजी बोडाय कित्याक
होय तुम्ही दादोशी झाल्यात, तुम्ही गिरेस झाल्यात, आमचे विणे तुम्ही राजवट चलोवंक पावल्यात। बरें, तुमचे बरोबर आमी राजवट चलोवंक पावच्याक तुम्ही खरेंच रायपण जोडलोले म्हाका जाय आसलें। आमां धर्मदूतांक देवान निमाणो वर्ग दिला सो दिसता। आमी मरणाचें फोर्मण पडलेल्या मनशां परी जाल्या। होय आके रोचणेक म्हणगे देवदूतांक आनी मनशांक एक तमाशो कसो आमी जाल्या। क्रिस्ता खातीर आमी पिशे, पूण तुमी क्रिस्ता सवे शाणी। आमी असक्त, पूण तुमी शक्तिवंत। तुमकां अभिमान, पूण आमकां बेमान। ही घोडी पोरयान आमी भूक आनी तान सोंसतांव, विंगले भोंवतांव, आमी मार खातांव, घर दार आमकां ना, हात पांय झरोवन आमी कश्टवता। आमचेर शिराप घालतात, पूण आमी परतो आशिर्वाद घालतांव। दुमाळो आमकां दितात, पूण तो आमी सोंसतांव। आमची निंदा करतात, पूण आमी भोलेपणान उलयतांव। आनी आयज पर्यान ह्या संवसाराचो कचरो आनी सगळ्या मनशांचो मेळ कसो आमी जावंक पावल्या। तुमकां लोजेक घालूंक म्हूण हें हांव तुमकां बरयना, पूण म्हजी भोव मोगाचीं भुरगीं कशीं तुमकां सोयरानार हाडूंक हें बरयतां। खरेंच तुमकां क्रिस्ता सवे शुभ वर्तमाना उद्देशी क्रिस्ता सवे हजारांनी गुरू आसले जाल्यार पर्यान तुमकां जाय ते बापूय नात। कित्याक क्रिस्ता जेजू सवे शुभ वर्तमाना उद्देशी हांवेंच तुमकां जल्म दिला। देवाचें उतर हें देवाचें बोड उपकार। आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब। आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा म्हणया। आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा। सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच प्रमाणीकपणांच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो। आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक खऱ्या मनान उलोवंक मारतात तांकां सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा। जबाब आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा। आपल्या भक्तांची खुशी तो करता, तांची बोब आयकता आनी तांकां निवारता। आपल्या इश्टांक सर्वेस्पोर राखून घेता, पूण सगळ्या नोश्ट्यांचो तो बोस्म करता। जबाब आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा। म्हज्या तोंडांत सदां आसूं सर्वेस्पराची वाखाणणी आनी ताच्या पवित्र नांवांची सगळ्यो रोचना स्तुती करी सासणांच्या सासणांक। जबाब आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा। उद्गार स्वामी म्हणटा वाट सत आनी जिवीत हांवूच, कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं।
Zoe sorves por axoi, Zoe sorves por axoi, Zoe sorves por axoi, Zoe sorves por axoi, Zoe sorves por tumce sove axoi. तुम चे सोवे आसु लुका परमणे येशु ख्रिस्ताचे शुभ प्रथमा मोहिमा तुका सोम्या एका सोनवारा दिसा येशु शेतांतल्यान वेता आसताना ताचे शीस कोण शोर तोडून आनी त्यो ताळटार मुड्डून खाताली. कांय फारी सेवांनी ताका म्हळें, सोनवाराचें करूं नजो तें काम तुमी कित्याक करतात? आनी जेजून साप दिवन ताका सांगलें. दाविदाक आनी ताच्या सांगाता आसुल्ल्यांक भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें तें तुमी वाचूंक ना. तो देवाच्या घरांत गेलो आनी ताका आनी ताच्या बराबरच्यांक खावंक सोत्या नासली, पूण फकत याज्ञिकांनी खावं येताले ते देवाक भेटयल्ले उंडे ताणें केले. हें तुमी वाचूंक ना. आनी ताणें ताका म्हळें, तर मनशाचो पूत सोनवाराचोय धोनी. जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. प्रितीच्या भाव भयणाडू, आयच्या दिसाचो विशय कायद्याचें खरें मन समजून जेजूचे गवाय सांवया. आमी ह्या संवसारान यात्रेकारां जावन आसा, आनी यात्रेकारां म्हणटच आमी चलत आनी चलत आसा. आमी सगळीं मातयेचीं आयदनां, आनी ह्या मातयेच्या आयदनाची सुर्गीचो बाप परामस करीत करीत आसा. उस्कूत आयदना वयर आमी तकटो मात्ता हँडल वीत केअर. हेच भाशेन ही वस्कताय आमची इतली व्हड, मातयेचीं आयदनां आमी हँडल वीत केअर. म्हजी यात्रा तांगताना सुर्गीचो बाप म्हज्यान तुजी परामस करीत आसा. आनी यात्रा तांगताना म्हाका सेगूर बापाचे उंटयेन बसोवच्या, म्हाका तोकटे कायदे मांडलेले आसात. हे कायदे म्हाका तोकटे कशे जिविताचे, हांवें बरे भाशेन सेगूर ही यात्रा तांगच्या. संवसारांत आमी रस्त्याचेर भोंवताना आमकां जिन्सां बासांचे तोकटे सरकारान घाल्ले आसात. वर्क इन प्रोग्रेस, स्लो कर. कित्याक झुमझुमीत तूं गेलोय जाल्यार खोडी बी घाल्ली आसा, तो सारको चेंचोन मेतोलोय. खंयचोर ब्रिज आसा, थंयचोर नॅरो ब्रिज हॅड वो टकटो मारलेलो आसा, तूं तर झुमझुमीत गेलोय तूं पुलान पडो येता. हे भाशेन भावान आनी भयणाडू, आमच्या ही वाट तांगताना सोयंबाचे वाटेन आमकां तोकटे आसात ते म्हजें फ्रिडम काबार करना, पूण म्हाका बरे भाशेन तांगच्या. हांव वचोंक सोदतां ती वाट बरे भाशेन पावच्या. एक्सिडेंट जायनासतना सेगूर पावच्या. हे परामोस म्हजें तुजी ह्या संवसारांत जाता. अशें घडटा तर सुर्गीची राजानूय हांव वेतलो जाल्यार म्हाका जिन्सां बासांचे कायदे आसात. आनी तो गे गिरेस्त मनीस सरकार वचोंक सोदता, आनी जेजू लागीं विचार करता. समजोण आपूण व्हडले तोकलेचो गुरुजी सोमया, सरकार वचूंक हांवें कितें बरें करूंक जाय, कितें बरें करूंक जाय. आनी बाबा पयणार जेजू सांगता कायदे पाळ. आनी तोच गिरेस्त मनीस म्हणटा हांवें हे कायदे भुरग्यापणार्थान पाळ्ळ्यात, आनीक कितें बरें करूंक जाय. म्हणून बरें करूंक ताका खोशी आसा, सरकार वचूंक ताका खोशी आसा. भवानू आनी भयणाडो, तो जेजू म्हणटा तुज्या जिवितान तूं भरलेलो आसा गिरेस्तकायेन,
म्हजी कृपा तुज्या जिवितान रोबोंक जागोना. ह्या खातीर गरिबांक वांट आनी उपरांत तुका पवित्रत्वाचें फळ मेळटलें. पूण हो गिरेस्त मनीस सिंतीत जावन पटको वत्तलो. पवित्र पुस्तक सांगता कित्याक खूब गिरेस्त आसलो तो. सुरवातेक देवाच्या उतरांतल्यान हो गिरेस्त मनीस विचारूंक आयलो. तो एक दोमडी दुसऱ्या पासत दिवंक भाव भयण ताका दुखता. भावान वानी भयणाडो, त्या काळार जुदेवा मदें हे फारिजेव बरे भाशेन कायदे पाळटाले. कायद्याच्या मनान जेजू करेक्शन करताले, पळय असलो कायदो आसा, सोनवारा दिसा काम करूंक जायना, ह्यो किलोभर उखलूंक जायना, रांदूंक जायना, कायदो. आनी बाबा भयणाडो जेजू तांच्या तोंडार मारता, तुमचो पाडप जर बांयत पडलो तुमी सोनवार म्हूण काडिनासतना रावतल्या. बाबा भयणाडू आमकां देवान कायदे केल्ले आसात, हँडल वीथ केअर परामर्श केल्या, आमी सेगूर बापाचे उंटयेन बसच्या. ह्या खातीर हे जिन्सां बासांचे कायदे म्हाका हे अत्मीक जिविता वाटेन हांवें ते पाळून हांवें सर्गीच्या राजान भितर सरच्या. बाबा भयणाडू म्हाका कायदो मिसाक येवच्या. पूण मिसाक ये कायदो पाळ्ळो तुवें, पूण कसो पाळ्ळाय? भायर रावलाय, दुसऱ्यांक खोटी देख दिल्याय, दुसऱ्यां सोवें उलयलाय, आनी पूण बाबा भयणाडू वाट तांकून आयलाय, पूण कायदो कसलो? बाबा भयणाडू हे भाशेन हांव तर सारको कायदो पाळटां, बरो तो जागो घेतां, हांव भावार्थाची म्हजी जाप मिसांतल्यान भायर काडटां, हांव म्हजें हेल्पलेसनेस देवाक दाखयतां. बाबा भयणा तुजें मीस फायद्याचें जाता, फायद्याचें जाता. वो तूं वॉचमॅन कसो दारार रावलाय, तूं पाटल्यान गुडका कसो बसलाय. बाबानू आनी भयणा कांयच तुज्या जिवितान जावचें ना, बेश्टी येवपा वचपाची एक्सरसायज कशी, कायदो पाळूंक नाय तुवें. बाबानू आनी भयणाडू आयज आमकां कायद्या वयर उलयता. हे कायदे आमी बरे भाशेन पाळून म्हाजें फ्रिडम बंद करना, पूण म्हाका दिसाच्या दिसाक आदार दिता. आमी हे कायदे बरे भाशेन पाळून बापाचे सोवें आमी पावच्या. बाबा भयणाडू म्हाका हांवें तुका वेळ दिला ह्या संवसारान, हे कायदे बरे भाशेन पाळ, अत्मीक जिविताचे वाटेन बरी वाट चल, दुसऱ्यांक बरी देख दी. जो कोण बरी देख दुसऱ्याक दिना बाबानू आनी भयणाडू तो जेजू म्हणटा, दांत्याचे पेयडाचे गोमटेक बांदून सोमदिराचे खरीक उडयल्यार बरो. असलो मनीस खोटी देख दितलो, जल्मूंक नासलो जाल्यार बरो. बाबा भयणाडू आमी कायदे पाळुया, दुसऱ्यांक बरी देख दिवया, आनी हे परी दांत्याचे पेड गोमटेक सायबा नाका, उरल्या ते दीस बरे भाशेन सारून कायदे पाळून तुजे वटयेन बसूंक आमकां आयते कर म्हूण आयच्या मिसांत मागुया. आतां आमची मागणी आमच्यो गरजो दोनी देवाक थावे करुया. आमच्या पाप सायबान, भिस्म सायबान, तशेंच पाद्री माद्रींनी आपल्या जिवितांतल्यान जेजूचो पोरसोळ शिंपडावन ताणें इग्रोज मातयेचे नेम घोडटना नेमाचें खरें मोन सोजमूंक, तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड दिवंक, आनी ह्या वरवीं ते जेजूचे खरें गवाय जावंक बापा लागीं मागुया. आमच्या प्रांताचो तशेंच देशाचो कारभार चलयतल्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपल्या फायद्याचें चिंतिनासतना पोरजेच्या आनी देशाच्या उदरगती पासत वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दुनिया देवा आयकम से उपायो
फाटले कई महीने कोरोना वायरस हो नवो रोग उप्रासला हे पिड़ेक बेगिनच वखत मेळूंक आनी हे पिड़ेक सांपडलोल्यांक सगळ्यांचो जीव राखूंक आनी असले उद्रुश्ट आमचे वयले पयस करूंक आनी हे पिडेंत मेल्यान तांकां सोर्गीचें सुख मेळूंक बापा लागीं मागुया। दोनिया देवा आयकम सोतालो भुक्ती पोडान मारता उलो। आयच्या नोवेनाची मांडवड कोत्तेल्या कामारबाट औचित वाडो आनी माल्यावाड्यांतल्या दोर एका गोराब्याच्या वांगड्याक हांगा तशेंच परदेसांत आसलोल्यांक भागीवंत बार्तोलोमियोचे मोजोतीन आशिर्वाद आनी देण्यांनी भोर म्हूण बापा लागीं मागुया। दुनिया देवा आयकम सोतालो भुक्ती पोडान मारता उलो। वो मोगाळ बापा बाबार्थांची मागणी बाबार्थान भायर सोडलोली तुका थावी केल्यान तरी आसतना हांगा समास हाडली म्हजे भावा भयणाची एक एक काळजान आसलेले मागणी तुका सायबा थावी कोत्ता। ह्या आमच्या मागण्यांक खेरीत सायबा तुजो कान दी आनी एकाकाची गरो शांती पावय म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं। भेटोवणे वेळार आमी गीत घेवया C43 page 46 म्हजें आनी तुमचें हें सकाळचें बलिदान सोर पदवीदा देवा बापाक मानतात असलें जाल्या पुरो म्हूण मागुया। तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सुभेच्छा आदारावर मानून घेऊं। प्रीतीच्या बापा आमचें बलिदान मानून घे तातूंत तुजे आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडोत वेता। तुवें दिलांय तें तुका भेटून आमी तुकाच भोगूंक निर्मी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं। सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं। आमची काळजां उबारुया। सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया। सर्वेस्परा पवित बापा सोर पदवेदारा आनी साश्णाच्या देवा सोर्व काळी आनी सोर्वटाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो। वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमतां जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगोट्टा थीर परमशान ताचे मोहिमेवंत येण्याक वत्रेकता देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता। Oh,
बापा खरोच तूं पवित तूंच सगळ्या पवितपणाची जोर तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलेच खोशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेसपोरी जेवण सातोस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वाजलो ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी साशणी कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत हांवें समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा कोरात भावार्थाचो गोट पोरखो टोह्या सोम्या जेजू तुजे मोरोन आमी समोर तुजे पुनर्जीवोत्पन्न आमी पोरकोट्टा तुज्या येण्या आमी ओत्रेत्ता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बाग्यून बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडूय पुनर्जिवतपणांचो भरवोसो धरून मेल्यात त्या आमच्या भाव भयणाची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची आवेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या दुरेका भाव भयणाची काकलूत कर म्हूण आमी मागतांव आंकवार मारिये देवामाई संगाती बाग्योन झुजे तिच्या पोती बरोबर बाग्योन धर्मदुता आनी सर्व काळे तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ठाय पवित आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदवनांनी भय भोव तुका साशणाच्या साशणा आमेन जेजू आमचे बराबर आनी आमच्या सांगाताक आसा ह्या जेजूक बराबर आनी सांगाताक घेवन आमी सगळीं जेजून शिकयलेले माकडे म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत आमचो दिसपट्टो गिराय जायच आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पातकां भोगोस
आनी आमका ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार, सर्वेस्परा सोड वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सवसकाय आमकां दी, स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वतरेकता, तर आमकां तुजे उदार काकुती सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय, सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मभूतांक म्हणय आनी आयज तूं जण एकल्याक आमकां म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट काड, आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जी येताय आनी राजवट चलोयताय शासनाच्या शासनांक, सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं, एकामेकाक प्रिती मोगाची शांती पाठवय. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर, देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर, देवाचे शेळी संसाराचे पाप काटिले आमका शांती दे. वो तो जेजू जिवितान आपल्या कायदे पाळलोलो, हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आवानी तुमी सुभागी, सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवटली. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गीत घेवया, D46 page 74. आमच्यांनी जेजूक सक्रमेंताच्या रुपान ह्या वेळार घेवंक जायना, पूण जेजू आमचो खूब मोग करता, आमच्या काळजान ताका भोगुया, आमचे सोबे जिवंत जेजू जियेता, हे मागणी करुया, ताचो अनुभव घेवया. म्हज्या जेजू भोव भोवीत संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां, सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या अत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमोळीक मास रगत
मजान सेवों जाएना देखुन उत्मिक पणांतरी मजा काळजांत ये म्हूण हांव मागता. मजा काळजांतूच आसलल्या परी हांव तुका वेंग मागता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा, ह्या ख्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवेसाने कशे आमी वाडटा. संवसारांत ताचो उपकार घेवन स्वर्गार ताची भागीदारां आमी जावंक पावूं हे आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोर पोथवीतात देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्व तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. आमचे पासून भाग्यवंत भारताला भेऊ जेसून मसाला ते आमका फावो सांचा. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुझ्या दोन पुता भाग्यवंत भारतलो मेवन वडा बावर्तान तुझ्या पुताक आपल्या जिवितान मानून घेतलो आणि सगळ्या काळजांत ताचो पाठलाव केलो. ताचे विणवणीन आणि मोसोतीन तुझे पवित्र सोबेचे देखीवंत क्रिस्ती जिणे वरवीं सगळो ओ क्रिस्ती लोक जेजूक आपलो सोडवंडार म्हूण वळखूंक आनी ताचो पाठलाव करूंक पावूं म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आदार सदांकाळ आमचे सोबे आसू. आमेन. Apostolo Santo, Bartolomeo Amso, Surmoga Soshis, Jesu Christa Zor.